पयर एक व्हिडिओ काढलो मनोजाचेर एक महिलेन काँग्रेसची महिला ती कितें म्हणटा की मनोज एवरी डे ब्लेम करता काँग्रेसाक हांवूय ब्लेम करता काँग्रेसाक आनी ते महिलेकूय आनी तिका हांवें हेज्या पयलीं चॅलेंज केल्ली आसली अजूनय सांगता जर तुजे कडेन तुवें गांवांत कितलें डेव्हलपमेंट कितें केलां पळय न्ही तें घेवन बस कसल्या प्रोजेक्टाक तुवें अपोज केल्ले आसा कितल्या लोकांना थंय रावल्ले आसा तूं यो हांवूय तुका चॅलेंज करता रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्ष आयज विरेश बोरकार हांगासर बसोन आमचो आमदार तो तेणें हांगा बसोन तेणें दाखोवन दिलें आनी गोंयकारांक एक एग्जाम्पल सेट करून दिलें कांयच पॉसिबल ना सगळें पॉसिबल आहा फक्त मनान जाय प्रामाणिकता हे जे लोक आसा हेंच्या मनान प्रामाणिकता ना उदका लागून ती महिला उलयताली थोड्या मायग्रंटां खातीर उलयता गोंयकारां खातीर ती केन्ना फुडें येयली ना विश्वजीत राण्यान तांकां फिल्टर उदकाचे पायपलायन दिली उपचार लायन व्हरून तांकां त्या लोकांक दिली इल्लिगल ती डेमोलिशन हांगा येयल्या तरी आसतना थंय ती महिला उलयना उदका खातीर लोक तळमळटा लोकांक उदक मेळना बोरवेलाचें उदक पिता लोक ही हालत गांवांत आसा हांव ते महिलेक चॅलेंज करता अजून पर्यंत यो बस टेबलार प्रेसाकय आपया तुवें कितले डेव्हलपमेंट केल्या पळय न्हू पंच म्हणून आसा तूं अजून आनी पंच म्हणून आसून तूं एक ऑब्जेक्शन तुवें कसलें घातलां तुवें दाखोवचें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षा कडेन फकाणां करूं नाका कारण आमी जे आयज जे काम करता हे आमच्या गांवां खातीर करता गांवांत जे लोक आसा ते आमी पळयना बीजेपीचे कोण काँग्रेसचे कोण ते पळयना आमी पळयता आमच्या लोक कशे सही फुटले आमचे गोंयकार कशे सही फुटले तांकां कसो न्याय मेळटलो तो आनी हेज्या फुडें आमी मागता लोकां कडेन गोंयांत तुमकां जर रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाचे राज जावन खरें तुमकां गोंयकार म्हणून जगपाचें आसा जायत जाल्यार तुमी हेज्या फुडें रेव्होल्युशनरी गोवन्स पार्टीक मत मारपाक जाय आनी प्रामाणीक मनशाक तुमी निवडून काडपाक जाय ना ही पॅकेटां हाडून तुमच्या घरा कडेन वाडटले आनी कितें हाडून वाडटले आनी तसलीच लाचारी घेवन तुमी बसतले जायत जिवनाक तळमळटले आनी रडटले कारण आमी इंडस्ट्रीन काम करता आमी पयला आमची हालत कितें जाता ती तेन्ना लोकां कडेन मागता जागे जायात आनी आपल्या भुरग्यां खातीर किंवा जे भुरगे कोण आहात तेंच्यांनी आपलो फ्युचर सर्वायव करपा खातीर तेंच्यांनी रेव्होल्युशनरी गोवन्स पक्षाक सपोर्ट करचो बरें. हॅलो म्हजें नांव विल्सन